हॅलो फ्रेंड्स, वेलकम बॅक टू माय चॅनल. सो आयज संडे आणि संडे म्हटल्यार मातशें लेट बीन उठप जाता आणि आमी उठलोन न्हावन बीन आतां रेडी आसा. च्या पिली आणि आतां जेवणाचें मातशें कितें पळोवपाक जाय. पळोवया कितें करूया तें आज. आनी आयज आहा वाडदीस आमचो. सो ती पालकी येता आनी ओटी बीन भरची पडटा, ती मागीर सांजची तें. आनी आतां जेवण करून मागीर म्हाका मातशें बायन आपयलां. तेजो कितें तरी स्कुलान प्रोजेक्ट दिला, सो तेका मातशी हेल्प जाय आसली म्हाजी. सो ती वयतलें हांव तें मातशें हेल्प करपाक तेका. तें मागीर वयतलें, पयलीं जेवण बीन पळयता कितें करपाक जाय तें. सो चलात तर आतां हांव किचनान वयता. सो फ्रेंड, जेवण जालां रेडी आनी आतां हांव जेवपाक बसलां पळय. सो आयज आमी केलां चवळ्यांचो रोस, फ्लावराची भाजी केलां आनी ग्रीन पिसाची भाजी केला, लोणचें आसा, शीत आसा आनी गोड आमी केला आयज खरवस. सो खरवसाची हांव तुमकां एक दीस रेसिपी दाखयता कशें करता तें. शूट करून एक दीस मागीर टायम मेळटा तसो मागीर तुमकां शूट करून दाखयता हांव. सो चला तर आतां हांव जेयता आनी मागीर मेळटा तुमकां. सो फ्रेंड्स, हे पळय हांव मातशें जेवन बीन मातशें न्हिदलेलें. सो आतां उठलें आनी च्या बीन पिली आनी आतां मातशी ओटी काडपाक जाय, ओटयेची तयारी करपाक जाय. आनी मागीर साडी बीन पळोवपाक जाय खंयची न्हेसतलें तें. आजून हांवें काडूंक ना ती साडी बीन, ती पळोवपाक जाय. पयलीं आतां ओटी तुमकांय दाखयता कशी काडटात ती आमी. एक्चुली आमी हांगा ओटयो वर्साक म्हाका दिसता तीन फावटी ओटयो भरच्यो पडटा पालकेची. तीन म्हटल्यार एक आसा ती आयची, आयज वाडदिवस आहा मदल्या वाड्यार थंयची थंयसली. आनी दुसरी आसता ती आतां आसतली हेका आसता ती वाडदिवस आसता देवीचो न्हू, सकयलो भुमिके देवीचो, तेन्ना पालकी येता. तेन्ना एक फावटी आमी तशीच ओटी भरपाक वयता थंय पालकेची. आनी तिसरी आसता ती आमची सिद्धेश्वराचो देवाचो वाडदिवस आसता, सो तेन्ना एक पालकीची ओटी भरची पडटा. सो वर्साक आमी तीन फावटी अशी ओटी भरता. आनी तुमकां दाखयता हांव कशी ओटी आमी काडटा ती. 2 नाल्ल, तांदूळ, फाती एक आसता आनी आमी 5 फ्रुट्स घालतात ओटयेन, 5 फ्रुट्स आनी अगरबत्ती आसता. आनी तेजे वयर मागीर एक कपडो धापतात आनी व्हरतात थंय देवा कडेन. आनी मागीर थंय सगळीं बायलां लायनीक रावतात अशी आनी पालकी आनी एक एक मागीर पालकेची ओटी भरतात. सो फ्रेंड्स, हे पळय एक परात घेतला, तितून तांदूळ घातला आनी आतां भितर एक खण दवरपाचो. खणाचेर एक नाल्ल दवरया आनी एक नाल्ल दवरपाचो. एक अगरबत्ती. सो हे 5 फ्रुट्स, मोसंबी, एप्पल, ऑरेंज, डाळिंब एक आनी हे फावटी ग्रेप्स हाडला फ्रेश. सो ही ग्रेप्स आनी एक आटी, फुलांची आटी आनी हे हळद आनी पिंजरीचें आयदन आनी पयशे घालपाक जाय, भटा कडेन पयशे दिवपाचे. सो ते घालप आनी तेज्या वयल्यान मागीर एक टेबल क्लॉथ कसो तसले घालपाचे. सो ते घालता आतां. सो ओटयेचें सगळें रेडी करून दवरलां हांवें. सो आतां हांव न्हेसपाक वयता, न्हेसता, रेडी जाता आनी मागीर मेळटा तुमकां. सो फ्रेंड्स, हे पळय रेडी जालें हांव आतां आनी भायर सरता. हे पळय वयता सिद्धेश्वर देवळा कडेन. थंय पालकी येतली आतां आनी सगळीं बायलां मागीर थंय वयतात आनी लायनीक रावतात आनी मागीर पालकेची ओटी भरतात. सो थंय हांव मोबायल व्हरचें ना, सो थंय कांय शूट करचें ना. चला तर हांव वयता थंय आनी मागीर तुमकां मेळटा. सो फ्रेंड्स, हे पळय पावलें हांव आतां घरा. पालकेची ओटी बीन भरली आनी मागीर थंय देवूळ आहा, वाडदिवस आसलो पळय आयज, थंयसर ते देवूळ आहा मदल्या वाड्यार. सो थंय गेली. थंय म्हटलें सोमतें वचून पांयां पडून येवया. थंय पांयां पडली आनी मागीर एक हळदीकुंकम आसलो. तेंचो एक्चुली फर्स्ट इयर हे हळदीकुंकमाचें, सो फर्स्ट दिसा करपाचो आसलो पूण तें करपाक मेळोंक ना दिसता. सो आयज रथ सप्तमी, सो आयज आसलो सोमतें म्हटलें वचून येवया थंय वचून आतां जस्ट हे पळय घरा पावलें आनी आतां मातशें जेवणाचें बीन पळोवपाक जाय कितें. चला आतां चेंज बीन करता. सो हांव हांगाच आतां हो ब्लॉग एंड करता. मेळया नेक्स्ट ब्लॉगान. टील देन बाय, टेक केअर, गुड नायट.